बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सोम्या संगी व वेळ करसूंक आमी संगाता मेळ्ळ्या. बोपो सक्रामेंता जेजू यावेळी आमच्या मध्ये हजर जाता. मोगान ताका आमी स्वागत करुया. गावन गीत ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमान करता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको I3 पान संको 112 पेज 112 I3. ये देवा बापा तुम सगींच्या सरपडन तुका नमन करता. ये देवा बापा तुम सगींच्या सरपडन तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये येशू ख्रिस्ता तुम सगींच्या सरपडन तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये पवित्र आत्म्या तुम सगींच्या सरपडन तुका नमन करता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया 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 अर्घा तुका बापा, होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया.
आराधन आणि वंदन करून समय आमचे जिवीत तुका आमी समर्पित आहोत. तुझ्या पवित्र सन्निधानांत तुवें आमकां हाडलाय. तुझ्या मोगाची गोडसाण नव्यान साकोंक आयचो दीस तुवें आमकां दिलाय. ह्या नव्या दिसाच्या ह्या सुरवेच्या घडयेनी तुझ्या पांयां तळार रावूंक, तुझ्या कृपेचो वर्तोन बोग जोडूंक सम्या तूं आमकां फोव करता. ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता हांव. कीर्तनकार आमकां सांगता, कीर्तन 118, सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो, ताचो मोगू ससनाक थाकता. इस्रायलाचें घराणें म्हणो ताचो मोगू ससनाक थकता. आरोनाचें घराणें म्हणो ताचो मोगू ससनाक थकता. सर्वेस्पराक भियेंतली म्हणो ताचो मोगू ससनाक थकता. वय सम्या, खरोच तुजो मोगू ससनाक बाळचेत आसलो. त्या ससनीक मोगान तुवें आमकां हर एकल्यांक आरोवन धरलाय. हर एक दीस हर एक घडी आमचे संगी रावून सम्या तुवें आमकां सांबाळ चलोवन वेलाय. तुज्या धराड आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरलाय. सका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक, ताका शरण येता ती सुभागी म्हणून कीर्तनकार सांगता. ताच्या उतरा प्रमाणे आमकां आज तुज्या मोगाची गोडसाण साकोंक फोव केलाय सम्या. ह्या तुज्या सरबरपणा खातीर आमी तुका अर्गां दिवन तुजी स्तुती करता हांव, तुका आमी वाखणता हांव. आनी तुज्या मोगांत सदांच आमी थीर रावच्या खातीर सम्या तुजी कृपा आमी मागता हांव. गावया आमी गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत तावनू गीत संको 32 पान संको 89 पेज 89 32. मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो, जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो. करता सदां काल जेसू मोसो, जिवीत दिता सदांच म्हाका जेसू मोसो. पक्का म्हाजी बक्षिसा तो जेसू मोसो, मोगान म्हाका वेंगून दता जेसू मोसो. मोग करता सदां काळ, मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो, जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो. पक्का म्हजी बक्षिता तो जेजू म्हजो, मोगान म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो. गावया हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. गावया हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. आरिगाराक गूण केल्लो तो जेजू म्हजो, लाजराक जिवन केल्लो जेजू म्हजो, विधवेच्या पुताक जीव दिलो जेजू म्हजो. म्हाका तुका आमी हर एकल्यांक जिवीत दिवचो तो जेजू. ताका आमी अर्गां दिवन तुजी स्तुती करया, ताका वाखणया, ताची महिमा गावया. कित्याक तो म्हणटा हांव आयला तुमकां जिवीत दिवच्याक,
बरो रोमतोंच्या मपान दिवच्या खावायला म्हणटा तो त्या सोम्याची स्तुती करून ताका महिमा आमी दिवया. अधिकाराकून केल्लो जेसू म्हजो, लासाराक जीवन केल्लो जेसू म्हजो, विधवीच्या पुताक जीव केल्लो जेसू म्हजो, म्हाका तुका जिवीत दिता जेसू म्हजो. हरिगाराकून केल्लो जेसू म्हजो, लाजाराक जीवन केल्लो जेसू म्हजो, विधवीच्या पुताक जीव केल्लो जेसू म्हजो, म्हाका तुका जिवीत दिता जेसू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत म्हणलो सोमी आमकां हर एक घडये सताची वाट उगडापे करता. आमच्या जिविताचो खाडोक तो काडटा, उजवाडान तो आमकां भरता, तुज्या कृपेन आमकां बरोवन चलोवन व्हरता. त्याच आमच्या सोम्याक अर्गां दिवन आमी वाखाणून ताची महिमा गावन आमचे जिवीत ताका आमी भेटया. नितळ केल्लो जेसू म्हजो, मोन्यांक सयत उलोवंक केल्लो जेसू म्हजो, सत वाट जिवीत जाल्लो जेसू म्हजो, बरो गवळी शेळ्यांक आपल्या जेसू म्हजो. कोडकाराक नितळ केल्लो जेसू म्हजो, मौन्यांक सयत उलोवंक केल्लो जेसू म्हजो, सत वाट जिवीत जाल्लो जेसू म्हजो, बरो गवळी शेळयांक आपल्या जेसू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. हर एक आमच्या जिविताचे वारे वादळ थंड करसो जेजू. कस्तांवर आमच्या पिडेशिलेन आमचो हात धरून आमकां सोलोवन व्हरसो आमचो जेजू. आपणाक खुसार भेटोवन ताच्या रक्ताचो निमाणो थेंब पर्यंत व्हरून आमच्या पातकाचे बॉक्साने जोडून दिल्लो तो आमचो जेजू. पुनर्जीवन जावन आमकां नवें जिवीत दिल्लो जेजू. ते आमच्या सोम्याक जे काळजांत हांव अर्घा दिवन ताची स्तुती करून ताका आमी वाखाणया. दर्यावाद थंड केल्लो जेसू म्हजो, उदकाचेर चललो तो जेसू म्हजो, कुसार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेसू म्हजो, तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेसू म्हजो, दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेसू म्हजो, उदकाचेर चललो तो जेसू म्हजो, कुसार आपणाक भेटोवन दिल्लो जेसू म्हजो, तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेसू म्हजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया हालेलुया
Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Arka tuka somya, hoglap tuka somya, stuti tuka somya, महिमा तुका somya. आज सोम्या कमी अर्घां दिवन ताका आमी वखणटा प्रत्येक जावन जल्मा दिवस आज आचरण करच्या काजार असो दीस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणीच्या जिविता पासत आज हांगासर आमकां प्रत्येक जण अर्घां दिवंक सांगला. जल्मा दिवसाच्या सोंची जुडी आनी जॉयस मिनेझीस कावतार तावन सेलीन टेलिस येडापदाव तावन हाँगकाँग प्रस्तुती आसात. सेन्स हेक्टर गोम्स थाने वेस्ट तावन डेरिक अश्विन लोबो मल्लिकटे तावन जल्मा दिवसाचे उल्हास तांकां पटयता आसतना सोम्याची भरपूर आशिर्वादां तांच्या जिवितांत आमी मागता. सांगातास आज काजार असो दीस आचरण करतात एंटनी मार्क पिंटो आनी जॅनेट सिंथिया पिंटो मंगळूर तावन जेराल्ड आनी फ्लाविया सिक्वेरा थाने तावन डेझी आनी सेझर सुवारीस मेलबॉर्न तशेंच काजार असो 40 वर्सांचो दीस संभ्रमतात आनी देवार्गां दितात पॅट्रीक आनी मर्सी अल्मेडा मुलून वेस्ट टावन. तांचे सोय मेळून आमी सोम्याक अर्घां दिता. तांच्या कुटुंबांत सोम्यान केल्ल्या सर बरोपणा खातीर सोम्याक आमी वाखणटा. सांगता सांगासर आज आमकां अर्घां दिवंक सांगला. आराधना वेळार विशेश रितीन सोम्याची आशिर्वादां जोडलेल्यांनी आज ह्या वेळार प्रत्येक जण आमी अर्घां दिता. शांती पिंटो आनी कुटुंब मंगळूर तावन एस्टन डायस अबुधाबी तावन वॉल्टर आनी लिनेट फुटाडो मुल्की जुलिएट लुईस उडपी तावन आग्नेल सांताक्रूज तावन जोसेफ नाडामिसच्या मजतीर मेळ्ळ्या उपकारा पासत अर्घां दिता. एरी पिरेरा आनी कुटुंब कोप्पा तावन तशेंच बरें पयन लाबल्या पासत अर्घां दिता. रोशन लोबो मुक्का तावन तांचे सवे मेळून सोम्याक आमी अर्घां दिवया. आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर ताच्या सर उपकारा खातीर एक गडीभर मौनपणी आमच्या काळजांत तावन सोम्याक आमी अर्घां पटोवया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, भगिवन जुजे फ्रेनाडमिट्स चायना गेल्लो एसविडीचो पयलो मिशनरी हाच्या फेस्ताक तयार जावन नोवेन आमी ह्या दिसांनी करून आसा. आनी आयच्या ह्या दुसऱ्या दिसा नोवेनाच्या भगिवन जुजे फ्रेनाडमिट्सच्या सुरवेल्या वर्सांचो तोडो आमी नियाळ करया. ताच्या भुरगेपणाचें जिवीत आनी ल्हानप्रायर ताका देव आपोवणे लाभिल्ल्या विशयांत थोडे संगती आमी समजो प्रयत्न करया. भगिवन जुजे फ्रेनाडमिट्स इटलीच्या त्या टिरोल म्हणल्यार त्या प्रांतांत जल्मालो. ओएस थंयसर दोंगराळ सुवात थंयसर ताची वस्ती आसली. थोड्या वर्सां आदीं 4-5 वर्सां आदीं म्हाका थंयसर 2 दीस त्या घरांत ताणें जेल्या घरांत करसूंक अवकाश मेळिल्लो. हांव चिंतूंक पडलो थंयसर रावता आसतना 2 दीस कशें हर एक दिसा वयर सकयल जुजे फ्रेनाडमिट्स वेतलो गे म्हणून. म्हळ्यार ताचें घर सुमार 1500 मिटर दर्याच्या किनाऱ्यान वयर आसा. 1500 फीट एबाव द सी लेवल म्हळ्यार सुमार 4,500 फीट 1,500 मिटर म्हळ्यार 4,500 फीट जालें. तितले उबार दोंगराळ प्रदेशार ताचें कुटुंब थंयसर आशिल्लें. आनी ताच्या विशयान वाचता आसतना हर एक दिसा तो मिसाक येतालो खंय. तितले वयर सोडून देंवन हर एक दिसा आनी वचोंक मिसाची ती इगर्ज खंय आहा म्हूण हांवें पळयली. भाडिया म्हणल्यार त्या गांवांत आसा. थंय सुमार 10 किलोमिटरचे डिस्टन्स. हे 10 किलोमिटर तो हर एक दिसा वयर सकयल वचून कसो येतलो म्हणून हांव चिंतूंक पडलो.
बरी कश्टाचे सकयल देवोंक मनीस सुलाभ आसत पूण वयर चडोवंक तितलें सुलाभाचें न्ही. आतां थंयसर वचोंक रोड आसा पूण त्या काळार खंडीत जावन तेणें रोड आनी कितेंच नाशिल्लें, पांयवटेनीच करून वचोचें आशिल्लें. भोव कश्टाची तो जागो. आनी उपरांत हांव समजलो त्या कुटुंबांत तेच्या आवय बापायक 13 जाणां भुरगीं, तांची 14 जाणां ल्हान प्रायस मरण पावल्लीं, 9 जाणां सांगाता भुरग्यां सांगाता आवय बापूय आसतना तांकां तें जिवीत त्या वयर गुड्यार दोंगरार कसूंचें तितलें सुलाभाचें नाशिल्लें. कित्याक तांची म्हणली आस्त कितें आसली गे म्हळ्यार 6 गोरवां आसलीं आनी इल्लेशे दुकोर आनी उपरांत एक घोडो. कित्याक त्या सुवातेर घोड्यांत तांणी सवारी करची आसली खंय वयचें जाल्यार. एक घोडो आनी 6 गोरवां आनी थोडे दुकोर ह्या मुखांत्र तांचें सगळें जिवीत वचोचें आशिल्लें. कितेंय कृशी करूंक आनी जागो आनी सोमाकाट थंयसर नाशिल्लो. आनी चड थंडीच्या वेळार आसतना कितेंच थंयसर जायना, इल्लेशें तण मात थंयसर केल्लो जाता. म्हाका भाव भयणीनो, असल्या वर्त्या कश्टाच्या सुवातेर आपलें बाळपण ल्हानपण करशिल्लो भगिवन जुझेफ नाडामिस ताच्या त्या जिणे विशयांत नदर घालून उपरांत चायनांत मिशनरी जावन वावर करता आसतना थोड्या पत्रांनी ताच्या ह्या सुरविल्या जिणे विशयांत बरयता. तो म्हणटा, म्हज्या ल्हान प्रायेर सोम्या खातीर कश्ट सोंसूंक म्हाका ताणें तरबेत केलो. म्हज्या ल्हान प्रायरच सोम्या खातीर कश्ट हांवें सोंसच्या खातीर सोम्यान म्हाका तरबेत केलो. द लॉर्ड ट्रेन्ड मी अँड फॉर्म्ड मी टू सफर फॉर हिम रायट इन माय चायल्डहूड. ल्हानपणारच समजलो तो जिणेंत कश्टांचें कितलें मोल आसा म्हणून. चायनांत मिशनरी जावन वावर करता आसतना विशेश तरांचे विरोध पळोवन ताका आसलें. वो इटलींत तावन ताची संस्कृती घेवन, ताची भास घेवन, ताची चिंताप घेवन सकट गेल्लो चायनाक. चायनाच्या लोकांनी ताका सुरवेर स्विकार करूं ना आनी तांच्या विशयांत भोव कठीण उतरां ताणें उलयल्लीं आसा सुरवेर. उपरांत थंयसर मिशनरी वावर कारण सोम्याच्या त्या मोगान ताणें वावुरता आसतना ताका लोकांनी वर्तार स्विकार केलो. एक पुटी चायनाक गेल्लो तो. उपरांत सुमार 40 वर्सां भर थंयसरच रावन ताणें वावर केलें. फाटीं ताच्या गांवाक तो येवना आनी म्हणूंक लागलो, हांव सरकारी एक चायनीज जावन जियोंक आशेतां. असलें एक वर्तें सोम्याच्या मोगान भरलेलें काळीज ताचें जावन आसलें. आनी तो म्हणटा, सकट लोकांक समजोवन जेत आसली एकच एक भास ह्या संवसारांत जावन आसा, ती मोगाची भास. लव इज द ओन्ली लँग्वेज दॅट वील बी अंडरस्टूड बाय एवरी पर्सन इन दीस वर्ल्ड. ती मोगाची भास ताणें चायनीज लोकांक शिकयली. चायनाचो लोकूय क्रिस्ताच्या मोगान पेटलो आनी ह्या वरवीं सोम्याचें मिसांव थंयसर विस्तारलें. आज ह्या संताक आमी मान करून ताची देख आमी घेता आसतना आमच्याय जिणेच्या कश्टांक खरो अर्थ आसा म्हणलें सत आमी वळखून घेवया. सोम्या आमकां विशेश रितीन तरबेत करता. आमच्या कश्टा मुखांतर आमी कितें मुखार जिवितांत सोम्याची योजना आसात ती योजना आमी स्विकार करूंक तो आमकां तयार करता. हें सत आमच्या जिवितांत कितें जाल्यार वळखून घेता. हर एका कश्टाक दुखाक आमी फूड करूंक शकता. मात्र न्ही सोम्या संगी ताच्या मोगान दिसपरते आमी समकूंक शकता. तो आदार आज आमी प्रत्येक जावन भगिवन जुझेफ नाडामिसाच्या मागण्याच्या आदारा खाला आमी मागया. सांगात आमची सर्व मागणी आनी त्या सवा कितें आसात ती आज सोम्या मुखार आमी दवरया. हांगासर सभाजन आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. ह्या दिसांनी विशेश रितीच्या कश्टांत वळख जाल्ली भाव भयणी आसात. आस्पत्रेन ICUंत आसात. कॅन्सर पिडेवरी कश्टान आसात. फायब्रॉयडच्या समस्येंत आसात. एसिडिटी अल्सर्स पिडीत आसात. जिणेंत काम वचोन निराश जाल्लीं आसात. तांकां हर एकल्यांक सोम्या मुखार आमी आज दवरया. प्रत्येक जाणांचो आमी मागता. रिटा कुंदापूर तावन त्या देसां पासत त्या दुवेक इंजिनियरीचे स्टडीज बऱ्यान जावच्या पासत ती मागता. तशेंच बरे भलायके पासत आज मागता एंटनी थॉमस डिसोजा नवी मुंबय तावन. आमच्या कुटुंबांनी कोण पिडेस्तान आसा ह्या दिसांनी सभाज जाणांक कोरोना व्हायरसाची पिडा सोडून आसा. ओमिक्रॉन व्हायरस सगळ्या विस्तारून आसा. विविध रितीन पिडेस्त जाल्ल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या मुखार आमी दवरया.
तसेच आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या सर्व भाव भयणीक आज आमी सोम्याक समर्पून दिवया. आज आमी प्रत्येक जावन मागता हांगासर देवादीन जवाहर नाजरेत मंगळूर टावन, क्रिस्टीन सल्डाना कंजार टावन कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागोंक सांगला जीवन मॉरस निडोडी टावन मागता आमी देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्ट डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन जॉन आनी जोसेफ डिसोजा बेंदुरू, देवादीन चार्ली पिंटो पुलगत्रेंत आत्म्या पासत गरजेवंत आत्म्या पासत आमी मागता मागोंक सांगला सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी देवादीन साल्वादोर आनी आलिस, देवादीन फेलिक्स मेंडोन्सा बायंदर, देवादीन रॉबर्ट पिंटो काद्री, देवादीन डॉमिनिक डिसोजा मुंबई, देवादीन आंजेलिन बर्बोजा मुदरंगडी, देवादीन शाइनी मिनेसिस पामुरू, देवादीन वलेरियन पिंटो जॉन वलेरियन पिंटो निडोडी पिंटो आनी रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोंक सांगला विल्फ्रेड जुलियाना रॉड्रिगस निडोडी. म्हणजे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्या मुखार आमी दवरया. ससनसो विशय तांचे पासत आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां हे सोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोवन दी, समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या सोमेस बावताचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. देवाचें उतर आमकां सांगता इजाया प्रभूच्या ग्रंथांत 40 पयलो अवस्वर 10व्या वळेंत हांव सदांच तुजें सवें आसा भियेनाका कित्याक हांव तुजो हातधन तुका सोलोवन व्हरता. सोमी आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोवन व्हरता म्हणलें सत ह्या वेळार वळखून घेवन आमकां समी सोम्याक भेटया आनी ताचे आशिर्वाद घेवच्याक आमी तयार जावया. सोमी आमकां सांगता ना निನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾ ನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ. ನಾ ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ, ನಾ ನಿನ್ನ ರಕ್ಷಿಸಿದ ದೇವ, ನಾ ನಿನ್ನ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಡಿದು ನಡೆಸುವ ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ, ಎಂದೆಂದು ಜೀವಿಸುವ ದೇವ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಮಗಳೇ, ನಾನಿನ್ನ ಕಾಯುವೆನು, ಅಂಜದಿರು ಓ ಮುತ್ತು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. ನಾನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಕರುಣಿಸುವ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವ ದೇವ, ನಾನಿನ್ನ ಕರುಣಿಸುವ ದೇವ. ಜಗವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಕಂದ, ನಾನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಚಿನ್ನ, ನಾನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಇರುವೆ. आमची तकली बगावन वा सस्तांगी प्रणाम करून सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. प्रवेश गीत 521
ये देवा मगळा तारुका ये देवा मगळा तारुका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे संशी येऊ काशेता संसार तुवे रचलोय सुंदर तो केलोय रवळे सारखे नेट मनशाक्राय केलोय होगळीक तुका सदा फावो हे रचणारा ये देवा मोगळा तारुका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सशी येऊ काशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो आतां आमी आयकल्लें प्रवेश गीत पोर्ता बरी जावन आसा. ये देवा मोगाळा थारोका सृष्टी आनी मनशां रचणारा तुजे सरशी आमी येवंक आशेत हांव. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत एक वर्ती आशा आसा, अत्रेग आसा. सोम्या सरशी येवंक आमच्या रचणारा सरशी, आमच्या पोसणारा सांबाळणारा जीवदातारा सरशी येवन ताच्या गोपान, ताच्या मोगान, ताच्या सन्निधानांत सदांच रावोंक. आनी ती आशा तो अत्रेग कितें आमचो आसा ती सोमीस भागयता प्रत्येक जावन बोपूय सक्रामेंता मुखांतरे पवित्र युक्रिस्ताक आमी आजार जाता आसतना आमचो काळजाचो तो अत्रेग ताच्या हजारपणान ताच्या सन्निधानां रावचो तो अत्रेग सोमीस भागयता. आनी ह्या खातीर आज आमी परत ह्या पवित्र युक्रिस्ताच्या बलिदानाक सांगाता मेळ्ळ्या. तरी हें बलिदान आज भेटयता आसतना आमच्या काळजाचो तो अत्रेग सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्याक आमी सांगया, सोम्या तूं आमच्या काळजाचो अत्रेग भागय. तुज्या मोगांत हांवें रावून तुज्या कृपेन जियोंक सोम्या म्हाका फावो कर म्हणून खालतेपणी सोम्या लागीं आमी आज आमी मागया. हें पवित्र बलिदान सोम्याक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेव सदांच हांव कुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस पराद्यावा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकृत सोमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळ्या मनान काळजान आत्म्यान आनी सक्तीन तुजें भजन करूं आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशां सोमोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट सरयता ससनाच्या ससना. आमेन.
सामुवेलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान सामुवेलाक म्हळें, हांवें तिरस्कार केल्ल्या इस्रायेलाच्या राया सावला पासून तूं कितलो काळ दूख भोगतलोय? तुज्या शिंगांत तेल भर आनी तुजे वाटेक लाग. हांव तुका बेतलेहमाच्या जेस्से सरशीन धाडटां, कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो विंचला. पूण सामुवेलान जाप दिली, म्हज्यान कशें वसूंक जायत? साऊल हें आयकत तर तो म्हाका जीवशी मारतलो. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, तुजे सवें एक पाडी घेवन वच आनी सांग, सर्वेस्पराक बली भेटोवंक हांव आयलां. जेस्सेकी बली भेटोवंक आपय, आनी तुवें कितें करूंक जाय तें हांवूच तुका सांगतलो. जाका हांव तुका दाखयतलो ताका तुवें म्हजे खातीर अभिशेक करूंक जाय. सर्वेस्परान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणें सामुएलान केलें. तो बेतलेहेमान प्रवेश जालो. तेदना शहराचे मालगाडे भिरांतीन बरोवन ताका मेळोवंक आयले. तांणी विचारलें, दर्शी, तुजी भेट शांतीची मूं? ताणें जाप दिली, वय. हांव सर्वेस्पराक बली भेटोवंक आयलां, देखून तुमकांच शुद्ध करा आनी आज म्हजे सवें जेवणाक येया. ताणें जेस्सेक आनी ताच्या पुतांकी शुद्ध केले आनी तांकां बली भेटोवंक आपयलें. ते थंय पावतच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें, दुबावावीण सर्वेस्पराचो अभिशिक्त हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक पळय, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. तेदना जेस्सेन अभिनादाबाक आपयलो आनी ताका सामुएलाक दाखयलो. सामुएलान म्हळें, सर्वेस्परान हाका विंचून काडूंक ना. उपरांत जेस्सेन शम्मांक दाखयलो आनी सामुएलान म्हळें, सर्वेस्परान हाकाय विंचून काडूंक ना. अशें जेस्सेन आपल्या साती पुतांक सामुएलाक दाखयलें. पूण सामुएलान जेस्सेक म्हळें, हांचे मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान विंचून काडूंक ना. उपरांत सामुएलान जेस्सेक विचारलें, तुजे सक्कड पूत इतलेच? जेस्सेन जाप दिली, सकडां प्रास ल्हान एकलो आसा, पूण तो बोकऱ्यांक सरयता. सामुएलान जेस्सेक म्हळें, ताका आपोवंक धाड. तो येसर आमी जेवणाक बसचें नांव. जेस्सेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामशा कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हळें, उठ, ताका अभिशेक कर, होस तो. सामुएलान तेलाचें शींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें माखलो. आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देंवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवें रावलो. सामुएल भायर सरून रामाक गेलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. एका काळार सर्वेस्परा तुज्या भक्तांक दर्शनांत उलोवन तुवें म्हळें, एका धैर्यवंत मनशाक हांवें आदार दिला. परजे मदलो विंचलेल्याक सिंहासनार हांवें उबारला. श्लोक. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका माखलो. म्हजो हात सदांच ताका सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट्ट करतलो. श्लोक. दावीद म्हजो सेवाक म्हाका मेळ्ळो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या बाचवेचें खडाप, आनी हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो.
संसाराच्या राज्यामध्ये भोव उंच उबारतलो. श्लोक. दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगडूं अशें कसल्या भरवशांत तुमकां आपयल्यांत म्हणून तुमी समजतल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. मार्का फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तो एक सब्बाताचो दीस जेजू गोवांच्या शेतामदल्यान वेतालो. ताचे सांगता ताचे शीस चलतां चलतां कोणशो मोडूंक लागले. देखून फारिजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुजे शीस साबताच्या दिसा आडवरलेले कित्याक करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार गरजेक कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचल्लें ना गाय. अबिया तर श्रेश्ठ याजक जावन आशिल्ल्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरन याजकांनी शिवाय दुसऱ्या कोणाकी खावंक आडवरलेलें समर्पीत उंडे ताणें केले आनी आपल्या सांगात्यांकी ताणें दिले न्हयवे. आनी ताणें तांकां सांगलें, साबत मनशां खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पूत साबताचोय धनी जावन आसा. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मनीस पळयता तशें देव पळयना. कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा, डोंट जज द बूक बाय लुकींग एट इट्स कवर म्हणून. एक बूक सोबीत दिसोंक पुरो ताचें भायलें कवर पळयता आसतना, पूण ताचो अर्थ नेंगी त्या बुका भितर कितें आसा तें वाचचें तसलें या गौरवाक पात्र जाल्लें म्हणून. आमच्या जिवितांत भायलें आनी भितरलें हे दोन संगती आमकां पळोवंक मेळटात. भायलें कितें आमकां दिसता तें भायलें आनी भितरलें कितें आमी म्हणटा तें सुलाबायन दिसना, तें भितर आसा. आज देवाचें तर सांगता, देव भायलें रूप पळयना, बगार काळीज पळयता. मनीस पळयता तशें देव पळयना. मनीस कितें पळयता? मनीस पळयता भायली सोबाय, मनीस पळयता भायली ग्रेस्तकाय, मनीस पळयता एका व्यक्तीचें नांव, ताची पदवी, ताचो अधिकार, हे सकड मनीस पळयता आनी ताचे विशयांत मनीस पुगारता या ताका नाकारता. आमचे धर्माचें आचरण खाली भायल्या रितींत मात्र न्ही, पूण त्या रितींत भितरल्यान एक गूढ संबंद आसा. देवातय आनी पेल्यातय आमचो संबंद जर गूढ ना, थीर ना, तर आमच्या भायल्या आचरणाक, त्या रिच्युअल कितें आमी म्हणटा ताका कितें अर्थ ना. आनी हें सत आज जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. फरिजेव असल्या संगतीक, भायल्या संगतीक चड गमान दितले, भितर काळीज कशें आसा, संबंद कसो आसा, देवा ते संबंद कसो आसा, पेला ते संबंद कसो आसा, ह्या संगती विशयान तांकां गमन नातलें. पूण भायले रिती रिवाज कशें पाळी जाय, कोण खंयच्या संगतीन सुकोन पडटा आनी सुकोन पडल्या वेळार कशें ताका धरचें, हे संगती विशयान तांचें चड गमन आसलें. आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा, साबात केल्लो जावन आसा मनशा खातीर, मनीस साबाता खातीर न्हय. आमच्या दिसपडटा जिवितांत मोगाच्या भावना भयणीनो, आमच्या धर्माचें आचरण करतना आमच्या मागण्या जिवितांत हें सत आमी वळखून घेवया. मागण्याचें जिवीत जावं दी आमकां खरेंच सोम्या जेजू तें आनी एकामेका तें
लाग हाडचें तसलें मोग आमचो थीर करचें तसलें देवाच्या त्या पेल्याच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आमी सदांच घट जावचें तसलें जिवीत दिसपरतें बांदून हाडूंक ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आज आमी मागया. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोमिया स्वीकार करतो म्हाका मोगाळ म्हज्या धनिया हर एक अत्रेक म्हजो हांवास भेटोवन दिता सर्वच म्हजें तुका मोगान समर्पिता गे बाबा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका भेटोवच्यो. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावा आनी गरजा सोवें सांगातच आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या नेक्या पयस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमी तुजीं साकरां तुज्या वेदीचेर ही दानां हाडून दवरता प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देनवासुया वय अशा आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रसनानंदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकंता थारान मेळ्ळेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सगळी तुका जय सगळी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगळी तुका जय सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुज्या पवित्रत्म्यांत हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वारूतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pawartaso gut pergetuya. सम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पगडता. तुझ्या येण्याक सम्या जेसू आम्ही अप्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाची मे संगती सांज जुजे दिसो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन येसवी दिसो घडणार, जुजे फ्रेनाडा मेट्स येसवी दिसो पयलो मिशनरी चायनाक गेल्लो, सर मार्तीर भगवन धर्मदत्ता आनी सर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गेच्या बापाक आमची सर तेसावा आमच्या काळजाचे त्रेक आतां आमी भेटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सतराच्या खंत बेजारांतली, पिडेशिरेंतली आनी कितें आमकां तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतली आनी संदर्भांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळय आनी एक कुटुंब जावन आज हांगासर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ, जोजी येताय आनी राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो.
तुमच्या ऐसवे आसूं माय मग सोकुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठवूया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसारी येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयो ते एकवटान रावची आमी सर्व सुभागी. सम्या त्यो म्हणजे ते येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. पानसंको 58 सम्या तुका सेवंक अतिरिक्ता. सम्या तुका सेवंक अतिरिक्ता येणयाक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव आस्तिता जिवीत म्हजें समर्पिता. जीव उंडो तुम जिवीत दिवसो जिवीत आमचे तूं नंदन कसो. सासवीक सुखाक वरून पावसो सासवीक सुखाक पावसो. सम्या तुका सेवकात रेका येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव वास्तिता जिवीत म्हजें समर्पिता. सम्या तुका सेवकात रेका. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सदवनेच्या या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी ससनाच्या सुखा फावोवंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदांच थीर उरूं आनी वाडत वसो हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या ऐसवे आसूं सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पानसंको 70 शिगुणाचे वाटेन. शिगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेट. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेळें काडीस हे मोगान तुज्या पेटय. कश्टांत आसतना जा म्हजो आदार पैन म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राख. कश्टांत आसतना जा म्हजो आदार पैन म्हजें करतना दयेन म्हाका तूं राख. शिगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय कुरपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय. बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेळें काळीज हे मोगान तुज्या पेट.